हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज आहा गुढीपाडवा. सो आय विश यू ऑल हॅपी गुढीपाडवा. आणि हॅपी न्हावन धुवन सगळे साडी बीन न्हेसून रेडी आसा. आनी ताळ्यान मातशें पेन आहा, आतां चड ना, पूण बरें दिसलें. मातशें एंटीबायोटीक घेतल्या उपरांत रिलीफ मेळ्ळें. आनी सर्वेश गेलो कामाक. तेका काम आसा, तेका हॉलिडे ना. तेका मोस्टली अशे बारीक बारीक सण आसता तेन्ना केन्नाच तेका हॉलिडे आसना. एकूच आसता, दोनूच आसता तेका हॉलिडे. ते एक गणेश चतुर्थीची आनी दुसरी दिवाळीची, दोनूच आसता हॉलिडे. नाजाल्यार मोस्टली तेका कामूच आसता सदां. सो तो कामाक गेलो च्या बीन पिवन. आयज आमी च्यावेक केल्ले पुरयो भाजलेले मम्मीन. सो च्या बीन पिली. तेका तो च्या बीन पिवन गेलो. आनी आतां हांव पुजा करतलें आनी देवाची पुजा करपाची आसा. ती केल्या उपरांत मागीर पयलीं रांगोळी घालपाक जाय म्हाका. आतां हांव रांगोळी घालपाक वयता, मागीर पुजा करता आनी मागीर जेवणाचें पळोवपाक जाय कितें करपाचें. आयज जेवणाक हांव छोले करतलें. सो चलात तर. जाली देवाची पुजा बीन केली, रांगोळी बीन काडली आनी आतां रांगोळी दाखयता हांव तुमकां. रांगोळी काडली आनी आतां जस्ट किचनान वयता हांव. कित्याक किचनान मातशें पळयता कितें करपाचें, छोले बीन करपाचें कितें तें शीत बीन करता. सो चलात तर किचनान वयता. सो फ्रेंड्स, आतां हांव करता छोले. आतां रेसिपी बीन हांव कांय शूट करचें ना, फास्ट फास्ट करपाक जाय. सो मागीर नेक्स्ट टायम केन्नाय दाखयता. सो आतां हांव करता. सो म्हाजे हे पळय छोले रेडी आसात. सो जाले छोले. आतां मम्मी पुरणपोळी करतली. सो ती करता. अजून तिची जावंक ना पुरणपोळी, ती करता आतां. फ्रेंड्स, जाले छोले करून जाले म्हजे. आनी आयज आमी केला छोले, पुरयो केला, शीत, भेंड्याची भाजी आनी गोड आमी केला आयज पुरणपोळी. म्हटल्यार करता, चालू आसा, मम्मी करता ती. सो जालें जेवण. आतां फक्त पुरणपोळी करपाची आहा, तेच आहा. आनी गरमी इतली जाता आनी 2 म्हयने आहा, एप्रील मे. खूब गरम जाता, गॅसी कडेन रावपाचें ना. सांज जाली आतां. मातशें न्हिजोन बीन च्या बीन पिले आनी मम्मीन पुरणपोळी केल्ली ती खाल्ली बीन. आनी आतां हे पळय कपडे घडयो करपाचे आहा, ते करता. आनी हे आयज ब्लँकेट हे 2 घातलेले. सो घडी बीन करून दवरली. आतां हे भितर दवरपाक जाय. सो आनी 2-3 साडयो आहा, 3-4 साडयो आसात. तेंचे म्हाका आतां ब्लावज शिवपाक मडगांव वचपाक जाय. सो आतां केन्ना वयतलें तें पळयता. अजून डिसायड करूना केन्ना तें. सो तेंचे ब्लावज पीस कट करता साडयांचे आनी ते कट करून बीन सगळें दवरता. आनी फाल्यां आहा काम. सो पळोवया. आनी मागीर परत सॅटर्डे आतां हॉलिडे आसतली ईदाची. मोस्टली हय, सॅटर्डे हॉलिडेज आसतली. सो पळोवया कशें कितें तें. आनी आयजचो दीस असोच गेलो गुढीपाडवाचो. आनी चलात तर हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. आनी काल हे पळय म्हाका बायन एनिवर्सरीचे कार्ड दिल्ले, अनघा बाय, हे पळय. सो हे आसा कार्ड बायन दिल्ले. बरें केलां तेणी. हॅपी वेडींग एनिवर्सरी टू यू चाची एंड बिटूच्या. आनी ते म्हाका कितें कितें दिता न्हू, ब्रेसलेट्स, मागीर कार्ड्स. आनी एक फावटी कार्ड करून दिल्ले ते बीन हांव सगळें तेजें तशें सांबाळून दवरता. तेजी मागीर ताका आवडलें जाल्यार आमी ताका दाखोवपाक मेळटलें. सगळें तें दिता, तितले कितें कितें दिता पळय तें म्हाका सगळें हांव तशेंच दवरता आवडीचें. सो चलात तर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गूड नायट.